हांगासर मेस्तवाडा हांगासर राम मंदिर आसा त्याच्या मुखार आमी आमची जी शेताची बाजू आसा त्या बाजून आमकां ह्या शेतान घाण उदक अतिशय दुर्गंधीयुक्त अशें उदक हांगासर पाविल्लें आसा आणि हेका लागून गांवचे लोक सामके त्रस्त जाल्ले। वांयगण ही सगळी शेतकारांगे शेतां होय आणि आमगे अशें करून आमकां सारको दीत म्हणून सांगलें आणि अजून तेंगे कांय खबर ना। सारको दीत म्हणून सांगलें प्रॉमिस करता ते लोक हे सेवरेज लायनीचे सोडून दिता आणि लोकांच्या रातचे घरांनी पळय झळारी भरल्या ते सोसूंक जायना। ही घाण कोणे तरी येवन हेचेर दखल घेवपाक। माझ्या देवळाकडे रावता आज इतले हे वर्सां वर्स अशीच घाण पावस पडलो काय न्हू घाण येता आणि शेतान अख्खें हे भरता। ठीक आहे पण हेजे कोणूच दखल घेना। घाण मी सोसूंक जायना घरान रावपाक जायना इतली ती घाण सोडटा ती काळे काळे उदक सोडटा कोण पळय पसून ना ते बाय खंयचें उदक आयला खंय वता कांय पळयना आमकां भयंकर रेब्याचो भरपूर वास येता आणि जायत्या घरांचेर अशें हे जावन ते उदक भरता आणि क्लीननेस ना थंयच हे उडयता सगळे कचरो बिचरो उडोवन सामकें डंपिंग कशें जाल्लेलें आहा। हांव रावता न्यू वाड्यार आणि हांव हांगासून चलोन आमचे स्कूल मातर स्कूल हांव 10 वर्सां 1st to 10th मातर स्कूलान आमी चलोन वयताले हांगासून। सो मेनी इयर्स बॅक हांगासर फार्मिंग जाताली ना न्हू पण कितें ओवर पॉलिटिशियन सो कॉल्ड काउन्सिलर सुद्दां हांवें आयकलें की ते म्हणपाक लागले मुर्मुगांवचें पाणी हिंगा येता इट कॅनॉट बी रिवर्स। त्या सायडीतले पाणी ह्या सायडीन येवचें ना ह्या सायडीतले पाणी तेवटेन वचपाक शकता। दुसरी गोष्ट ताच्या उपरांत जो स्थानिक आमदार आसा जो दाजी सालकर जो आमदार आसा हांव नांवूय घेता कित्याक लागून तेची ही मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता जेन्ना करोड्स ऑफ रुपीज हॅज बीन स्पेंड ह्या फुलां झाडां। Welcome to Goa News Now friends. 2 days back we had highlighted a story about black sewage. Almost all storm water drains Maimolem जे field come lake आसा थंय आणि everywhere you can see at least in the Vasco city black sewage in the storm water drains. जे drains बांधलेले to carry storm water was seen with black sewage. इतलो toxic की एक areas wherever this sewage was there one could have a very uneasy life. smell येताले खूब लोकांक प्रॉब्लेम आलेले। आमी स्टोरी हायलायट 2 दीस पयलीं केले आणि तेजो जो निकाल आसा leaders have started giving their reactions. हांवूय ऑब्जर्व करतालो थोडे रिएक्शन हांवेंय ऐकले like the reaction of chairperson Girish Borkar. He was blaming the Janta quarters. Friends, ये Janta quarters आसा ते government owned quarters which accommodates the government staff. Now he was blaming the Janta quarters, suspecting पण त्यांनी डायरेक्टली कोणाचेर आरोप करूना. He said he will investigate. I think he should do more than that. Not only investigate, एक कंप्लेन सुद्धा फायल करपाक जाय. थोड्या लोकांनी सिवरेज डिपार्टमेंटाचेर आरोप केलेलो आसा. त्या सिवरेज डिपार्टमेंटान हो जो सिवरेज हा डायरेक्ट रॉ सिवरेज सोडले असे खूपशे आरोप जाल्लेले आसा. वी विल बी डुईंग वन मोर स्टोरी अनदर टाइम बट दिस टाइम आमचे स्टोरी उपरांत खूपशे रिएक्शन आयले. नंददीप राऊत जे काँग्रेस लिडर आसा वास्को सिटी भितर तेंच्यांनी आपले प्रतिक्रिया दिल्लेलो आसा. रिएक्शन हॅव कम अप. देर आर अदर पीपल हू हॅव गिवन देअर रिएक्शन. आमकां दिसले हे जे रिएक्शन आसा हेही तुमच्या फुड्यान तुमकां दाखोवपाचें आनी तेजे उपरांत एक कॉम्प्रिहेन्सीव स्टोरी हो जो ब्लॅक सिक्रेट मिस्टिरियस ब्लॅक सिवेज हे कसो वास्को सिटी भितर एनवायरमेंटाक कितलो त्रास दिता, एनवायरमेंटाक कितलो धोको आसा आनी हे जे ब्लॅक सिवेजाची जी काणी आसा खंय सुरवात जाता. वी आर इन्वेस्टिगेटिंग. वी विल गो डीप रूटेड इन्वेस्टिगेशन. वी विल डू इट डेफिनेटली. बट तेजे पयलीं आमकां दिसलें हे रिएक्शन जे लोकांनी लिडर्सांनी दिल्लेलो आसा हेंय तुमचे फुड्यान मांडचें सो दॅट यू कम टू नो दॅट एवरीबडी इज शॉक्ड. आय थिंक दीस इज अ हाय टायम हे जे सिवेजाचे जे इशू आसा दॅट हॅज टू बी टेकन टू दी लॉजिकल कन्क्लुजन. कित्या खातीर? कित्याक हो जो वास्को सिटी आसा वास्को म्युनिसिपल मुर्मुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचें जे जुडिक्शन आसा चडशे एरियान सिवरेज कनेक्टिविटी ऑलरेडी एक्झिस्टिंग आसा. आमचे कडेन हांगा सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा तरी जर सिवरेज नॅचरल बॉडीज वॉटर बॉडीजान वयता खंय तरी कोण तरी मिसचीफ प्ले करता हें दिसून येता. आमकां दिसता की हितूनय कारवाई जावपाक जाय. आतां पर्यंत तरी कोणी तरी फुडें सरून FIR सुद्दां लॉन्च करपाक जाय. कित्याक हो जो इशू आसा इट इज नॉट नॉर्मल. सो मोठो आसा लोकांनी हितून सो मोठो
authorities should take so much of cognizance, because this issue is a real disaster. Watch what the leaders said when we asked them about this black sewage menace. इष्टानो आम्ही म्हटले की पावसाचो जो नियम असा तो खंयच चुकत ना, कारण तो निसर्ग असा, निसर्गाचो नियम असा. पण आयज आम्ही हांगा पळयता जे गेले 5-6 दीस जाले म्हाका असं माहिजूच की जे हांगा उदक जे व्हांवता, सिवेजाचें उदक जे व्हांवता ते खंय तरी हँडल करपाक, ते कंट्रोल करपाक खंय तरी मनशा कडेन हांगा आसा, मनशाच्या यंत्रणा कडेन आसा. पूण आयज पर्यंत ते पळोवपाक आमकां दिसता की तेजोर खंयच कंट्रोल ना जाल्ल्या कारणान जे लोक हांगा आसा, थळावे आसा, तांकां कितें सांगपाक जाय तर आयकतले. दीपक भाई सांगा. माझे नाव दीपक चारे. हांव हांगासर मेस्तवाडा हांगासर राम मंदिर आसा, तेच्या मुखार आमी आमची जी शेताची बाजू आसा त्या बाजून आमकां ह्या शेतान घाण उदक, अतिशय दुर्गंधीयुक्त अशें उदक हांगासर पावल्ले आसा आणि हेका लागून गांवचे लोक सामके त्रस्त जाल्ले आसा. आमी पळयता वास खूब येता. आमी पळयता कितें वार्षिक जसो मान्सून जसो स्टार्ट जाल्या बरोबर खंयच्यान तरी उदक येता आणि खंयच्यान उदक येता आमच्या तो हो एक व्हाळ आसा, व्हाळान व्हांवोंक लागता आणि त्या शिवाय समोर जे शेत दिश्टी पडटा तुमकां ते समोरच्या शेतान सगळे उदक साचलेले आसा आणि ते इतले काळे उदक आसा. म्हाका दिसता वर्सभर साठोवन खंय तरी दवरिल्ले उदक, हे घाण उदक दुर्गंधीयुक्त हे आयज हांगासर सोडलेले आसा. गेल्या आमकां हांगा शुक्रार दीस हांव रातचे हांगासर सोडलेले उदक, तेच्या पयलीं हांगा उदक हे बरें नितळ आसलें आणि अचानक उदक पावस पडलो आणि अचानक उदक हे हांगासर जमिल्ले आसा. तेका लागून लोक सामके त्रास आसा. जळाऱ्याने सर साम्राज्य घातलेले आसा असो हो वाठार सदींच हांगा दुर्लक्ष करता, कोण सुद्धा हांगासर पळयना आणि इतले वास सोस घेवपाक त्रास जाता अशी हांगासर परिस्थिती आसा. गांवचे लोक आणि शेत आहा शेतांक सुद्धा ते त्रास आहा, कारण शेत पिकचे ना. कोणी हांगासर भाजी लायता आणि हे भाजी घेवपाक सुद्धा लोक फाटी फुडें जातले, कारण हांगासर ते घाण उदक सोडलेले आसा. थँक्यू. जशें दीपकान म्हटले की जशें कितें हांगा तांकां खरोच खूप त्रास जाता आणि 5-6 दीस जाले तुम्ही पळयला आसतले की अजून हांगा कोणे दखल घेवना. बरोबर, दखल घेवना अजून कोणेच खंयचेच डिपार्टमेंट जावं खंयचो कन्सर्न डिपार्टमेंट हांगा येवना अजून. पळयनात आसतले तुम्ही कशे उदकाचे शेतान हे जाला ते, आणि हेच्या खातीर न्हू आमकां लोकांक खूप त्रास जाता. हे बरो पावस येयलो काय हे सेवरेज लायनीचे सोडून दिता आणि लोकांच्या रातचे घरांनी अश्यो झळारी भरल्या ते सोसूंक जायना. ही घाण कोणे तरी येवन हेजेर दखल घेवपाक जाय, जाल्यारच आमचें कितें बरें जातलें. हांगासर अजून मेरेन कोणूच येवंक ना हांगासर हे पळोवपाक अशें जाला ते. जलंधर नायक, हांव मेस्तवाडा रामाच्या देवळा कडेन रावता. इतले वर्सां वर्स अशीच घाण, पावस पडलो काय न्हू घाण येता आणि शेतान अख्खें हे भरता आणि सांजचे टायमार इतले जळार येता आणि वास येता. लोकांक हांगाच्यान जेवपाक बसून आणि खावपाक बसून हांगासर हे मेळना. जशें रामाच्या देवळा कडेन कोण घरां आसा तेंकां आणि फाटल्यानय बीन ते चारी वाड्यार आहा तशें जायते वर्सां. मागीर ते कलवड ते केला मोडला म्हणून ते आमगे शेतां बंद दवरले आणि आतां कितें केलें आतां काळीशें उदक सोडलो कडेन शेतान आणि ते हे शेतां लागून आमगे बांय पासून आदी इफेक्ट जाती थंय पिवपा उदक आहा पळय ती. आणि आमकां सांगनासतना हे सगळें नागसालें केलो आहा, फुलां झाडां बाडां रोयन आदी आमगे शेत आहलोले वांयगण. ही सगळीं शेतकारांगे शेतां हय. आनी आमगे अशें करून आमकां सारको दीत म्हणून सांगलें आनी आजून तेगे कांय खबर ना. सारको दीत म्हणून सांगलें, प्रॉमीस कोताय आनी कांय खबर ना अजून. तेणी आमगे जमीन तो सारको क्लियर करून दिली आमी कोताय. घाण उदकान ते घाण तेणी आतां सगळें ते वटेन उंची सोडलें ते मेस्ता वाड्या वयले ते वटेन उदक ते सगळें आतां हितून भितर येयला. ते वटेन आमगे नाला सारको करपा जाय. ते हेकडे गाडये हें आहा पळय थिंगा ते कलवट आमगे सारको करून दिवपा जाय. तेणी कलवट मोडून उडयलो आनी पळय आमकां सगळें त्रासान उडयलें. आमी आमगे शेत रोयतालीं पयलीं आनी सगळो शेतकार रोयतालो, सगळीं शेतकार रोयतालीं हय.
उदका वास येता थिंगा उदक बंद उदक बत न्हू आतां हेच आनी रिसेंटली हें पळय आतां पावस पडलेले काडी काडी कितें खुंयचें उदक सोडलें तें अशें येता आतां ते काडी तेवटेन मेस्ता वाड्या वयले दिसता म्हाका तें कोण फकत आमकां सगल्यांक हिंगा हें जाता त्रास जाता मस्किटोज कितले भरपूर मस्किटोज आमी हायनाय तें नुस्तें आमी पयलीं आमी शेत रोयता आसतना नुस्तें खातालीं आनी तें तेसलें तिगूर आसनासलें हें रेडी शे व्हडलें लोकांक अशे त्रास जाता कितें मेन रोड आहा पळय हांगा सायडीक थंय रेब्याचो भरपूर वास येता आनी जायत्या घरांचेर अशें हें जावन तें उदक भरता आनी क्लिननेस ना थंयच हें उडयता सगळे कचरो बिचरो उडोवन सामकें डंपिंग कशें जाल्लेलें आहा ही शेवरेज पळय आहा ती तशीच दवरलेली आहा आनी लोकांक त्रास जाता आनी खूब दीस जाले आतां बंद आहा रोड बीन तो आनी कशेचे कशे गाडयांक बीन वचोंक अशे खणके पडलेले आहा ताका लागून तेंच्यान ते बेगीतल्या बेगीन अशें करून घेवचें आनी लोकांक मातशे त्रास जावचे न्ही अशें करचें आमी हांगा शेतान खेळटा वार्षिक आमी अशेंच पळयता पावस पडटा एक 10 दिसांनी हें उदक खंयसून तरी येता आनी हांगासर इतले आमदार येवन गेले कौन्सिलर येवन गेले कोणाक हांगासर पडलेले ना आनी कोण ते इन्स्पेक्शनूय करना बाबा ते उदक खंयसून येता कशें येता आतां आमी ही कंप्लेंट घेवन आमच्या आमदारा कडेन गेल्ले आमदारान आमकां कितें सांगलें तुमचे ते वाठारान सेवरेज म्हणटा ती नासलीच ह्या रिजना खातीर ते उदक येतालें आनी तेणी आमकां अशें सांगलें की आतां सेवरेजीचें काम चालू जाल्या उपरांत हे 6 म्हयन्यान जातले तेज्या उपरांत हो इश्यू बंद जातलो म्हाका अशें दिसता की आमदारान खरेंच येवन खंयच्या ते कन्सर्न डिपार्टमेंटाक घेवन हांगासर येवन इन्स्पेक्शन करपाची गरज आसा हे उदक खंयसून येता आनी लोक इतले बेशिस्त आसा की तांकां पडलेले ना बाबा दुसऱ्यांचे हेल्थूय इश्यू जावपाक शकता डायरेक्ट अशें उदक सोडटा कोणाचो भंय ना दिसता हांकां अशें दिसता आमकां हांगासर आनी हांव इतलेंच आनी हो वास जो आसा तो सांज 6 जाल्या उपरांत जो सोंसपाचो ना हो वास हांव इतलेंच मागता आमचो तो वॉर्ड कावन्सिलर आसा गिरीश बोरकार आनी आमचो दाजी बाब जो आमचो आमदार आसा तेणी येवन हांगा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक घेवन येवन एक सर्वे करचो आनी हे सोदून काडचे बाबा हे खंयसून येता उदक इतलें आनी तेजो आमकां खूब त्रास जाता आनी आमकां चड लागीं तो व्हाळ आनी तो बाबडो साईश म्हजो तेका सामको घाण येता तेजे दुकानूय थंयच आसा पळय तो बसता व्हडो सकाळचो तो सांज पर्यंत तेका कितले त्रास जाता ना आनी त्या भायर तो हँडिकॅप पूण हेजे कोणूच दखल घेना घाण बी सोसूंक जायना घरान रावपाक जायना इतली ती घाण सोडटा ती काळें काळें उदक सोडटा कोण पळय पसून ना ते मागीर खंयचें उदक आयला खंय वता कांय पळयना आमकां भयंकर त्रास जाता कित्याक सगळ्यांक तेकून आमचें घर आसा थंय हेजी कोणें तरी दखल घेवची आनी सॉल्व करचो प्रॉब्लेम आता पावसाचो सीजन आसा ड्रेनेज सगळ्यांचे क्लियर करपा जाय हे सगळ्यात पयलीं म्युनिसिपालिटी आनी लोकल आमदाराचें काम आसता आता जर तेंच्यांनी हे जर लास्ट इयर जर पावसाचे बेजूस केला जाल्यार म्हाका तातूंत व्हडलो डावट येता की बाबा म्हाका दिसना तेंच्यांनी कितें तरी प्री मनसून वर्क म्हणटा ते कितें केलां आसतलें सो ताच्या खातीर एक सगळ्यात व्हडली गोश्ट म्हणटा ते आयज हे पाणी जे इल ट्रिटेड पाणी आसा म्हाका आय डावट इट शूड बी अ सिवेज कित्याक तेका जो वास जो येता पळय एक सिवेज पाणयाचोच वास येता टिपिकली आनी हांवें स्थानीक जे पॉलिटिशियन सो कॉल्ड काउन्सिलर सुद्धा हांवें आयकले की ते म्हणपाक लागले मुर्मुगांवचें पाणी हिंगा येता इट कॅनॉट बी रिवर्स त्या सायडीतले पाणी ह्या सायडीन येवचें ना ह्या सायडीतले पाणी तेवटेन वचपाक शकता दुसरी गोश्ट ताच्या उपरांत जो स्थानीक आमदार आसा जो दाजी सालकर जो आमदार आसा हांव नांवूय घेता कित्याक लागून तेची ही मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा जेन्ना करोड्स ऑफ रुपीज हॅज बीन स्पेंड ह्या फुलां झाडां गरज आसलेली मुर्मुगांवचे काउन्सील बीजेपीचे आसा आमदार बीजेपीचे आसा ओपोनंट नांवाचे तेंच्या कडेन तर कोण नात अशें धरया मानून चलया जाल्यार आयज तेंच्यांनी ग्रावंडार वचून आपलेंच पाणी आपूण निवळ करपाक जाय लोकांनी सांगिसर कित्याक रावपाक जाय दुसरी गोश्ट 3 दीस जाले हांव म्हणटा कितें कसली गोश्ट जर तुका जर क्लियर करपाक जाय जाल्यार 3 दीस कित्याक लागता सोर्स आयडेंटिफाय करपाक 3 दीस लागना हितून कितें मास्टर सायन्स आसा खंयच्यान उदक येता खंयच्या बाबा सिवरेज डिपेक्ट करता एवरी टायम कितेंय जालें बुटे बाट्यान ती बावडी खंयची गव्हर्मेंट कॉलनी आसा त्या कॉलनीचें नांव घालता अरे त्या कॉलनीन रावता 10-20 लोक आता त्या 20 लोकांची सिवरेज पाणी 3 दीस चलो शकता रेल्वेन सोडला असू शकता किंवा आनी कोणाचे प्रायव्हेट कोणाचे असू शकता बिल्डराचे मे बी घडी अशें जावं शकता त्या वटेतले जे शेत आसा आता लोकांनी कोणी करचें न्हू म्हणून तातूंत सिवरेज पाणी सोडला असू शकता फुडें मे बी जमले बिल्डिंगे येतल्यो हिंगा ऑपोजिटी पुरोवन दवरला सी आयज जाग्याची जी आशा लोकांक लागलेली आसा पळय ते कितेंय करपाक रेडी आसात आनी
सरकाराची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी असता लोकांक कितें तरी बरें लायफ दिवपाक जाय, बरें लायफ जगपाचें एटमॉस्फियर दिवपाक जाय. आतां कोविड खंय येता, आतां जर हेचें रिएक्शन कोविडा बरोबर जाल्यार सगळ्यात चड लास्ट टायम त्या कोळशा खातीर मुरमुगांवन मेलेले, ह्या फावटी ह्या सिवेजीच्या उदका खातीर वास्कोन वयतले. जबाबदार कोण? सरकार भारतीय जनता पार्टीचे, कावन्सिलर जनता पार्टीचो, चेअरमॅन जनता पार्टीचो. ते ऑफिसान बसताना कसले स्टेटमेंटां दिता, ग्राउंडार हाडा मरे, फायर सर्विसीस हाडा, डिझास्टर सर्विसीस हाडा, चेक द वॉटर. आता पोल्युशन बोर्डाक आमी कंप्लेंट करपाची, पोल्युशन बोर्डाक कंप्लेंट करून कितें जावपाचें? कितके फावट हे पळय, हे पाणी पळय कशें वयता ते. हे पाणी पयल्या उपरांत आनी हांव ह्या शेतकरी जे लोक आसा पळय, जे एवरी इयर हांवें भारतीय जनता पार्टीचे हे पळयला, शेतकरी न्हू ते आमचे शेतान वयतात आमदार, आनी हिंगा अशें गाल बोटां लावन न्हू अशी 4 बोटां लावन अशे फोटो घालतात आमी शेतकारांची शेतां स्टार्ट केली म्हणून. हांव मागता सगळ्या शेतकऱ्यां कडेन जे सगळ्यान पयले पीक घडटले पळय, तुमचे कडेन जातले पळय, समज झाले जाल्यार देवाच्या कृपेन पयले वरांनी आमदाराक मान दियात, मागीर ते कावन्सिलराक दिया. घडये ते करून खावचे ना, तांकां खबर आसा कसलें पाणी सोडलेलें आहा ते. आनी त्याच्या उपरांत शेतां वाडोवपाची, शेतां राखपाची खबरी करा. अरे पयलीं ट्रीट करा मरे, फायंड आउट दी सोर्स. हे तुमकां कोणी सांगपाक जाय? कित्याक लोकांनी आड्डोवन उलोवपाक जाय? करोड मोडल्या ब्युटिफिकेशनाची, ही झाडां फुलां लावन फायदो कितें? आयज तेतून गुवाचें पाणी सोडपाचें आसलेलें जाल्यार. परत एकदा रिक्वेस्ट करता आमदारा कडेन, मातसो तरी सेन्सिबल ग्राउंडाचेर देंव. झाड कापलेले आसतना तुमची दिसता फोटो, वर्सान वर्सां ती स्वतंत्र पाता वयले गटर, ते 1 फुटाचे गटर आहा तेच निवळ करतात वर्सां. अरे त्याच्यापेक्षा हे पळय न्ही, तेवटेन ते पुरला ते कित्याक ते पळय, थिंगा लँड फिलिंग कित्याक जालें ते पळय, थिंगा पळय ते कन्स्ट्रक्शन कसलें येयलां तें सगळें पळय. आमदाराचें काम फक्त ते 1 फुटाचें हे आनी तो रस्तो बरो जालो, रस्तो आनी हे कोण ना खंयचे सरकार परत बांदीत रावतले. हांव दाजी कडेन परत रिक्वेस्ट करता, मातसो तरी सेन्सिबल जा. सगळ्यात पयलीं सोर्स आयडेंटिफाय कर. तूं सुद्दां करपाची गरज ना, तूं चेअरमॅन आहा मरे, थंय बसयला म्युन्सिपालिटीन, ताका धाड मरे, तो बसून थंय ऑफिसान बायट दिता. ऑफिसान बसून बायट दिवपाच्यो खबऱ्यो ह्यो. सो परत एकदा हांव खरेंच पॉलिटिसलायज करनाका. फाल्यां जर हितूनसून रोगराई जर कसली येयली दाजी, तुज्या चिकालीम हॉस्पिटलान एक डॉक्टर आसना, विचार करा. जो फाल्यां जर कितें जर जालें जाल्यार एट द एंड तुमकांच त्रास, आमकांच त्रास. आमकां खंय तरी ऑपोजिशन म्हणून आमकां खंयच्यान एम्बुलन्सी हाडच्यो पडटल्यो, ऑक्सिजन टाकी हाडच्यो पडटल्यो. त्यापेक्षा पयलीं हेल्थ इज प्रायोरिटी न्हू, प्रिकॉशन घेवपाकच जाय. सो प्लीज आय रिक्वेस्ट ऑल दी पोल्युशन बोर्ड, हेल्थ डिपार्टमेंट, फाल्यां इमिजिएट जर तुमच्यान जर हे इन्स्पेक्शन करपाक जायना जाल्यार तुम्ही ऑन पेपर सांगा हे आमच्यान जायना, आमकां सोर्स मेळना आनी सगळे रिजायन जाया. आमी कोणा तरी IAS ऑफिसराक रिक्वेस्ट करून किंवा खंयचे तरी एक बरे गव्हर्मेंट सर्वंट हू रिटायर्ड, हू वील बी एक्सपर्ट, हू वील सॉल्व द प्रॉब्लम. ह्या वाठारांत बेलाबाय, मेस्तवाडा, कुरुल्या आनी ह्या भागात ह्या सायडीचे म्हाका दिसता आसतलें लोक टेन्स जाल्या, लोकांक कितें जालां तें कळना एक्चुअली. ताका लागून खुबशे कॉल्स येयले म्हाका, मोर देन 100 कॉल्स म्हाका येयले आनी विचारपाक लागले नंदा कितें जालां, इश्यू मातसो हँडल कर. ताका लागून खंय तरी हांवें मिडियाक फोन मारून तुमकां रिक्वेस्ट केली की हो इश्यू हायलायट जावंक जाय म्हणून. आतां ही सिवेज सोडटा म्हटल्यार सुद्दां व्हडलो क्रायम. तो मनीस कोण सोडटा तो अरेस्ट जावंक जाय. जो सिवेज भितर सोडटा कित्याक सोडटा, कित्या खातीर सोडटा, हे हितूर खुबश्यो गोश्टी जाता. एनवायरमेंट सारकें काबार करून उडयलां. हांगासर पयलीं हांगासर गोगलगायो भोंवताल्यो, बारीक बारीक सोरोप भोंवताले, दिवड भोंवताले, हे काबार केले, हे मरतले. आनी कोण म्हणलो 500 फ्रॉक आमचे बेबे म्हणटा आमी ते मेलले आसा, फ्लोट जाता ते पळय हांगासर. हे कितें चल्लां? कोण विचारपी ना काय कितें हांकां? हांव मागता कन्सर्न आमचो हांगासरलो आमदारा कडेन हेजेर एक्शन आनी हेजेर कितें तरी रिजल्ट लागपाक जाय. ना जाल्यार खंय तरी काँग्रेस पार्टी तर्फे हांव खंय तरी हांगासर हेजेर एक्शन घेवपाक लायतलो, ना जाल्यार आमच्या हायर ऑथॉरिटीक सांगून खंय तरी एक्शन जातलीच. तशेंच दुसरी गजाल, हांगासर हे फावटी WRD टोटल फेलियर. हे स्मेल चड येवपा खातीर WRD रिस्पॉन्सिबल. खंयच कांय काम जावंक ना आनी लोकांक हांगासर खंय हे सफर जावचे पडले. वास्कोकार हांगा त्रासान पडलेले आसा, खंय तरी उदीक फ्लोट जाता. हांव ब्लेम करना की हे रस्तो जाला, रस्तो बरी गजाल की काम चलता, काम चालू आसा, अंडरग्राउंड केबल आसा, पूण ही गजाल न्हू की लोकांनी त्रास भोगपाचे. तेच कॉन्ट्रॅक्टराची जबाबदारी आसली की पावस येवच्या पयलीं खंय तरी टारींग जावंक जाय आसलेलें. आनी हांव रिक्वेस्ट करता प्रत्येक ऑथॉरिटी कडेन, रोड जावं सिवेज जावं, हांवें ऑलरेडी सिवेज डिपार्टमेंटाक ऑलरेडी फोन केला आनी ही एक्शन घेयना. हांव एनवायरमेंटा कडेन ऑलरेडी हांव आतां करपाचो आसा, हांव तांकां मेल घालपाचो आसा. अशें जालां आनी तेंचे एनवायरमेंट
पोल्युशन डिपार्टमेंटान सुद्दां हेचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. सुवातेर सांगचें म्हटल्यार हो जो पावस येयला पळय तो प्री मॉन्सूनाच्या पयलीं पावस येयल्लो आसा, म्हणजे अनएक्सपेक्टेड रेन येयल्लो आसा. आमच्या सगळ्या कावन्सिलरांनी आपल्या वॉर्डान प्री मॉन्सून काम स्टार्ट केल्लेलें, पूण देवाच्या कृपेन तितलें फ्लडींग जावंक ना. मातशें जालें उदीक भरलें तें बरें बरें आहा. पूण आतां हें जें जालां पळय काल आनी पयर रातच्यान अशें सोडलां ती सगळी सिवेज आहा पळय, सिवेज म्हाका दिसता सिवेज फूल सिवेज बायणा एरियांसून ती तेंच्यांनी पंप करूंक ना आनी तेंच्यांनी रिवर्स फ्लो सोडलेले आसा. त्या कारणान पूर्ण सगळे मेस्तावळ्याच्या फाटल्यान जे शेत आसा त्या शेतान सुद्दां सिवेज भरलेले आसा, काळें उदीक जमलेलें आसा. ते सगळी सिवेज आयज तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता. हे जे आतां आमी अनलेक म्हणटा पळय हांगा उदीक भरलेलें फक्त सिवेजीचें उदीक भरलेलें आसा. हांव हांगा सायडीकूच रावता. आमच्या सगळ्या वाठारांत सगळे हांगा जे लोक रहिवासी रावता पळय तांकां सामको वास येता सारको. वास असलो वास येता घेवपाक गावना पळय तसो. हे सगळे सांगचें म्हटल्यार एकूच हें आहा की हो जो हे जे फ्लो उदीक आहा पळय ते सारकें फ्लो जावपाक जाय. जे जो कलवट जो रेल्वेचो थंय हें आहा ब्रीज आहा त्या पोंडासून जे उदीक व्हांवता पळय ते ब्लॉक केल्लेलें आसा. कालूच म्हाका म्हाजे एक कलीग कावन्सिलर बाबा लिओ रॉड्रिगसान सांगलें की थंय तेंच्यांनी मेर घातले आनी बंद केल्लेलें आसा. हांव ऑलरेडी आतां MLAक सांगतलो की ते इमर्जन्सीचेर ते काम करपाचें करपाक जाय. कित्याक जाणा ते जे जो मेरेन ते रेल्वे आपले बांद ओपन करिना आनी हे उदीक वयचेंच ना. हे सगळें स्टॅग्नंट आहा. आजून वास येता हांगा. हे ते स्टॅग्नंट आसल्या कारणान हांगा उदकाचो वास येता. सिवेज सोडल्यार बरी गजाल आसा. सिवेज सोडल्या तेंचे नेचल तांकां ओवरफ्लो जाता म्हणून, पूण हांगासून फ्लो तरी सारको वचपाक जाय. हो फ्लो तेजो सारको ना. सो म्हाका दिसता तो जाता तितलो बेगीन तो तेंच्यांनी ओपन ते तोंड ओपन करपाक जाय. त्या निमतान हो फ्लो वयतलो. वेल फर्स्ट थिंग म्हटल्यार थँक्स टू द मिडिया की तुम्ही हो असो इम्पॉर्टंट इश्यू जो आसा तो हायलायट केलो. आणि दिस इज रियली बॅड वॉट इज हॅपनिंग. एज चेअरमॅन ऑफ द मर्मुगांव बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी तुमच्याच मिडिया थ्रू दखल घेतली आणि हांवें इमिजिएटली विथइन नो टायम हांवें अर्ली मॉर्निंग आयज आमचे गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड मेंबर सेक्रेटरी, गोवा स्टेट वेटलँड ऑथॉरिटी आणि तसेच पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय आयज इमिजिएटली मेल ड्रॉप केली रिगार्डिंग दी कंटॅमिनेशन जे कितें घडलां हांगासर बिकॉज ऑफ द डिस्चार्ज ऑफ सिवेज in this the entire locality, especially this Maimolim fields, which is draft notified as wetland. आणि ह्या जाग्याचेर समज अशें कितें घडटा, अशें कंटॅमिनेशन समज जाता जाल्यार इट इज नॉट गुड फॉर द इकोसिस्टम, नॉट गुड फॉर द लोकल बायोडायवर्सिटी एंड ऑल्सो नॉट गुड फॉर द पब्लीक ऑल्सो. कित्याक खूब फावटी तुवें पळयलां आसतलें लोक हांगासर फिशींग करपाक येता, हांगासर लोक गरयतात येवन. सो आयज हे सगळे हांगासर बंद जाल्ले आसा. हांगासरले नुस्तें मरतात, हांगासरले जे एम्फिबियन्स जे आसा आमचे ते खंय तरी हांगासर ना जाल्ले आसा. सो बर्ड्स आमकां इतकी दिश्टी पडटली. विथ दीस कायंड ऑफ थिंग हे सगळे बंद जातले. सो हेजो इफेक्ट जो आसा तो खूब वायट जावपाक शकता. हो इशू हांवें ऑलरेडी ऑनरेबल MLA वास्को सिजाजी सलकर यांचे कडेन डिस्कस केल्लो आसा. तेंच्यांनी इमिजिएटली सांगला एक्शन घेतले म्हणून आणि दे वील सी दॅट एक्शन इज इमिजिएटली टेकन ऑल्सो इन दीस रिगार्ड. आसा माझे कन्सर्न पेरंट डिपार्टमेंट्स इज गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड and Goa State Wetland Authority. I have personally spoken to Dr. Pradeep Sarmukadam, member secretary AMSO, and he has assured me full support in this regard. He has told me that he will convey this sentiments, whatever has happened over here to all the relevant authorities, and action will be taken. At the same time, honorable MLA ने आश्वासन दिले आसा की action will be taken म्हणून. So I believe कि when people of such stature, when they promise something 100% पळय कितें आसा टू फार्मिंग हांगासर खूब डेकेड्स बॅक चालू आसलेलें ना अशें न्हू. हांव रावता न्यू वाड्यार आनी हांव हांगासून चलोन आमचें स्कूल मातर स्कूल हांव 10 वर्सां 1st to 10th मातर स्कूलान आमी चलोन वयताले हांगासून. सो मेनी इयर्स बॅक हांगासर फार्मिंग जाताली ना न्हू. पण कितें ओवर अ पिरियड ऑफ टायम न्हू नेवीन जेन्ना आपले सगळे नल्लाच्यान सगळी सिवेज हांगासर सोडपाक लागले, मागीर काळांतरान हांगासरले सगळे बायणाचे हे एरियांतली सगळी सिवेज हांगासर येवपाक लागली आनी खंय तरी हे फिल्ड्स पिड्ड्यार जाले. तितून भितर आनीक भर घातलो पळय न्हू ती कोंकण रेल्वेन जेन्ना ब्रॉड गेज जाले पळय त्या टायमाचेर थंय एक कलवट आसलेलो. तो कलवट सेंटन करपा टायमार तेणी तांकां बेजा कॉन्क्रीट घालून तो वाडयलो आनी थंयसून जो उदक जे थंयसून ताका सिन्स इट इज अफेक्टेड बाय टायड, हाय टायडीक उदक भितर येता, लो टायडीक उदक भायर वयतालें. सो ते खंय तरी बंद जाले आनी तेज्या कारणान हांगासर उदक भितर उरपाक लागले हांगासर. आनी तेज्या लागून दिस आर द मेन रिजन्स वाय
उदक खाली जायना जालें आनी पावसाचे पयलीं जी फार्मींग लोक रोयताले आनी पावसान मागीर जशें ग्रो करताले पळय ते सगळे उदक खाली जायना कारणान ते सगळे तशेंच उरपाक लागले आनी उदक कुसपाक लागले. सो मागीर लोकांक हांगासर फार्मींग करपाक मेळत ना जालें. सो दॅट इज द रिजन. पण म्हाका दिसता हांगासर आमी रायट डिसिजन्स रायट एक्शन समज घेतली न्हू जाल्यार देर इज स्टील टायम विथ अस की आमी परत हे जे फार्मींग हांगासर आमी सुरू करपाक शकता. ऑलरेडी इश्यूज हेज्यान पयलीं सुद्दां रेज जाल्ले आसा. दिस इज नॉट द फर्स्ट टायम सिवेज डिस्चार्ज आमी पळयता. हेज्यान पयलीं सुद्दां जाल्लेले आसा. हेज्यान पयलीं तुमीच मिडियांनी ते रिपोर्टूय केल्ले आसा. पण आतां तेजो एक्सटेंड जो आसा पळय इज जस्ट टू मच. आतां पळयत जाल्यार सगळेच हांगासर काळे जाल्ले आसा. सो म्हाका दिसता खंय तरी आतां ऑथॉरिटीजान खंय तरी जागपाक जाय आनी दीस इज जस्ट टू मच नाव. सो वी हॅव टू सी दॅट दीस इज टेकन केअर ऑफ. तेन्ना म्हाका रातचो फोन येयलो अरावंड 10-11 सुमार आनी हांव नेक्स्ट डे थंय सायटीर गेलो आनी पयलें जाल्यार फूल ते शेतान नल्ला सोडून शेतानसून तें पास जालें काळें उदीक. आनी आमी पयलें आनी आमी थंय JCB घातली फाटीं कितें तांचो दुसरो आनी रिपोर्ट आहलो तो येयल्लो थंयसर आनी तें दाखयलें. आनी एक्चुली हांवें आमच्या सॅनिटरी इंचार्ज आमचो महेश आहा ताकाय सांगून हें केलें आनी हेल्थाकूय फोन मारलो सांगलें पळय हेचेर तुमी कितें कारवाय करा कित्याक एक्चुली घाण बी कित्याक आनी वास इतलो घाण मारतलो तेचेर कितें तरी कारवाय जावपाक म्हणून आमी ऑलरेडी चिंतलेले आसा. इवन हांव आमदारा कडेन उलयलो. आमदाराकूय सांगला तूं खंय तरी तुज्या वाटेन तुमी एक्शन घ्या म्हणून. कित्याक हें बरें न्हू कोण कितें करता आनी आमचे गोंयकारूच जे कोण सोडटा ते गोंयकार तेंच्यांनी चिंतपाक तशें करनाका. आमचे कडेन सिस्टम आसा हांगा टँकर आहा. टँकरान तुमी सिवरेज तुमी खाली करपाक शकता अशें हें करना. कित्याक लोकांची ते शेतां आसा शेतान तेतून तेंचें तें उत्पन्न जाता तेतून तेंचें पोट भरता. खंय तरी लोकांनी चिंतपाक जाय आनी खंय तरी बंद जावपाक जाय. आमची कारवाय चालू आहा. तुमच्याय माध्यमांतसून हांव लोकांकूय सांगूंक सोदता जे कोण सिवरेज असली घाण सोडटा तेंच्यांनी सोडची न्हू म्हणून. कितें दुबाव बी आसा तुमकां कितें खंयच्या वाटेच्यान येता जावं खंयच्या येता ते दुबाव म्हणजे आतां कशें चडशे लोक आमकां थंयसर सांगता पळय हांगासून ते एवरी टायम ती जुंता कोटा सोडटा म्हणून पावसाच्या टायमाचेर कळ्ळें न्हू. म्हणून आतां हांवें सांगलां कोण थंयसर जुंता कोटा कोणा कडेन ऑथॉरिटी कोणा कडेन आहा ती तांकां तुमी उलोवची आनी तेणें हें करचें म्हणून. इवन आमी PWD कडेन उलयताले सिवरेज हेका बाबा हें कशें जाता कितें कारण कितें तुमचे कडेन कितें आसा रिकॉर्डाक कितें आसा जाल्यार तें उलयता. आदित्य हांवें फोन मारलेलो आसा तेच्या बद्दल हांव कारवाय करतलो.